लोक ओड्यांनी चढून जेजूचे सोदीक कफरनाहूम आयलो. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां सोच सांगता, तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय, बोगर उंडे खावन दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावन सोरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें खाण. बाबण्यानो, देवाक जाय त्या खाणाचेर म्हणल्यार जेजूचेर विस्वास दवरुया. जेजू आमची खरी भूक मागता. त्या संवसारांतलें खाण, ह्या खाणा पासत आमी कितले हारपीत जाता, घाम बारयता, वय आमच्या पोटा पासत आमी जाय तो वावर कोचोच पडटा. पूण बाबण्यानो, हें सगलें सोंपतलें शेकी आमची कुडूय सोंपतली, पूण आमचो आत्मो आसा जो सासणाक तोखतलो. ह्या सासणाचें खाण म्हणल्यार जेजू. आनी त्या पासून जेजूचेर कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें खाण मेळटा. ताका आनी केन्नाच भूक लागचे ना, तो स्वर्गार पावतलो. म्हणटच जेजूचेर आमचो विस्वास वाडयत रावया आनी ह्या वरवीं स्वर्गार जागो तयार करुया.